फेब्रुवारीच्या 3ऱ्या आठवड्यात गोंयची टीम सुप्रीम कोर्टाच्या हियरिंगाक दिल्लीक गेली आणि टीम गेली ती म्हणून कशी तर लवाजमा घेऊन गेली. तातूंत 5 टेक्निशियन आशिल्ले, 2 लिगल सेलाचे 2 एडवोकेट आशिल्ले. ते मुंबय गेले कोणाक तर धोंड आणि दुसरो पळय सिनियर काउन्सिल आशिल्लो रायस खंबाटा ताका असिस्ट करपाक. आणि 4 एडवोकेट गेले दिल्लीची केस हियरिंग येतात थंय सुप्रीम कोर्टान वचपाक. एकूण मेळून 5 टेक्निशियन, 4 लिगल एक्सपर्ट्स दिल्ली, 2 लिगल एक्सपर्ट्स गोंयच्यान मुंबय, 2 मुंबय सिनियर काउन्सिल आणि दिल्लीचे 4 एडवोकेट जे ही केस पळयतात ती, हे सगळे मिळून 17 लोक ह्या केसी पासून रवाना झाले. आणि जे एडवोकेट हांगच्यान दिल्लीक गेले किंवा मुंबय गेले ते बिझनेस क्लासान गेले. थंय ते गोवा सदनान रावना, तांकां रावपाक जायना. थंय इतके एग्जॉस्ट जाता की तांकां बऱ्या बऱ्या हॉटेलांनीच रावचें पडटा. बरें बरें खाल्या शिवाय तांकां तशें विचारय सुचना. तांची जी रेम्युनरेशन आसा तेंय खूब आसा. आणि हे सगळे जर पळयले आसत जाल्यार गोंय सरकारान तांकां 117 नंबराचे केस आसतना लिस्टाचेर धाडलेच कित्याक असो प्रश्न येता. कित्याक कर्नाटकाचे लिगल एक्सपर्ट हे पावूंकच नाशिल्ले. म्हणजे कर्नाटकाक जे खबर आशिल्ले ते गोंयच्या गव्हर्मेंटाक कळना. दुसरे गोंयच्या गव्हर्मेंटाक हे सांगूंक जाय की पळय आमी इतके इतके लोक धाडटात म्हादय वाचोवपाक, अशें करून लोकांक तांकां फटोवपाचें आसा. एक तर रिटेनर म्हणून आसा, त्या रिटेनराक आनी कितकेशेच लाखांनी रुपया पेमेंट आसा. आणि एक अजापाची गजाल म्हणजे आमचो जो चीफ इंजिनियर आसा तो कर्नाटकाचो, इतके सेक्युलर आमी, इतके ब्रॉड माइंडेड, ताका एक्सटेंशन दिवन दवरिल्लो आसा. हांव नक्क इतको तो एक्सपर्ट आसा की ताज्या शिवाय गोंयचें पान हलना. पयलींच्या काळान मास्तर लोक आमी महाराष्ट्रांतले आपयताले कित्याक भुरग्यांक शिकोवंक जाय म्हणून. हायस्कुलाक टिचर केरळांतल्यान येताले कित्याक गोंयांत शिकिल्ले टिचर्स नाशिल्ले म्हणून. आतांय आमचे कडेन एडवोकेट ना आणि आमचे कडेन लिगल एक्सपर्ट ना आणि आमचे कडेन इंजिनियर ना की आमकां कर्नाटकाचो मनीस आमचो चीफ इंजिनियर म्हणून दवरचो पडटा. हे सगळे जर पळयलें आसून हो कितें घोळ हाची कल्पना येना, किंवा कल्पना आयल्यारय आमकां कळना भितर कितें लिपिल्लें आसा तें. बरें, आमचे लोक वता ते वताच. सिनियर एडवोकेट आसा पळय, सिनियर काउन्सिल आसा पळय, ते मुंबयचे, ते दिल्लीचे कित्याक ना? दिल्लीन सिनियर काउन्सिल ना. मुंबयचे जेन्ना सिनियर काउन्सिल दिल्लीक वता तेन्ना परत ताका हॉटेल चार्जीस दिवचे पडटा आणि ताका 5 स्टार हॉटेलांत दवरचें पडटा. आणि जेन्ना केस येना तेन्ना तो व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग करतात ते मुंबयच्यानच. म्हणून 2 जाण जे आमचे पळय गोंयचे एडवोकेट आसतात ते असिस्ट करपाक मुंबय वता, जे 2 ज्युनियर आसतात ते. आणि हो जो सगळो खर्च आसा तो मातसो त्रास जाता आयकुपाक आणि वाचपाकूय खर्च ताजो. आणि हे सरकार करता फक्त दाखोवपाक की आमी म्हादय वाचोवपाक लागून खूब कितें तरी करता. हांगा असेंब्लीन उत्तर आयिल्लें आसा की स्टेट स्पेंट 3.2 crore इन लीगल फीज ऑन म्हादय इन 5 years. आता हो इतको खर्च करता की सामान्य मनशाक हांगा खर्च करूनय ताजो कांयच फायदो जायना. आमी सात्रे गेल्ली, थंय आमकां एक शेतकार सांगता आमकां म्हादयची गरज ना. म्हादयची गरज ना तर कित्याक? म्हादयची जी ओलसाण आसा तातूंत आमची बागायती जाता. आमी पूण आयकणारी हांसलीं
अरे म्हादयचें उदकूच जर वळयलें आसत खंयची वालसाण रे बाबा तुका उरतली अशें म्हणून आमी ताका सांगलें. हाजो अर्थ तो जे उलयतालो तो हीज मास्टर्स वॉयस, ताका कोण तरी सांगता तेच तो उलयता. हें जेन्ना अशें चलता तेन्ना खंय तरी खंत भोगता, कित्याक कितकेशाच जाग्याचेर उदक मेळना. आतां आमी पेपरांनी वाचत आसा हांगा उदक ना थंय ना, सत्तरीतय उदक ना. That is in the month of January. 2 times this Madai matter was listed in the cause list. It was first item 117, and there was absolutely no chance of reaching. Thereafter, again it became 113, no chance. I told them the matter is not coming. I don't know why you are sending your advocates from Goa, Bombay, and unnecessary money of public exchequer, that's taxpayers' money is being wasted by government. And public are being fooled, the matter is listed. 117 cannot come, it's a Supreme Court. Hardly 1-2 matters are decided. And these matters are taken only on regular hearing, not miscellaneous. Miscellaneous day is always Monday and Friday, where 70 matters are taken care of, but not on regular hearing. As and when this matter will come, let me tell you, it will take at least 3 days, because not a small matter, continuously 3 days it will go, for which they must engage a senior most lawyer, which I told like Mukul Rohatgi and all. Various Kambata and your Advocate General will no use. And let me tell you, you will lose if you continue with this. And earlier also I told them when the matter was going on Panchal Commission, press notes are being given and all, but you are going to lose because I was getting the feedback. Being present and no chance. And here all bogus propaganda, we are winning. Digambar Kamath was telling to Sagar Davdekar, yes, what Advocate Bhavani Shankar is telling, we are winning, we are getting the work. I told him we'll take it in writing, will never win. It is only because of Madai Bachao Abhiyan, which went to Supreme Court in 2005 and her continuously she fought that matter. And the last order of Madan Lokur and Gupta, because of that you are getting the benefit of Madai today. If that matter is vacated, Madan Lokur and this, then it will be all for Karnataka. And if this trend continues, it will be all for Karnataka. You take it in for writing. This government is fooling the public. And in the end, they will say what? We did all our best, sending advocates. टायगर रिझर्वाची जी केस असा ती हायकोर्टान डिसिजन दिल्लेले, पण अजून मेरेन गोवा सरकारान जे आसा ते संदर्भात जो निर्णय आसा तो घेवच्या बदलाक हो विषय जो आसा तो सर्वोच्च न्यायालयान येयल्लो आसा. आणि सर्वोच्च न्यायालयान गोयचे जे पिटिशन म्हणजे ह्या संदर्भात गोवा फाउंडेशनान जे पिटिशन फायल केल्लेले आसा त्याची अजून मेरेन सुनावणी जावना. एकंदर हो विषय इतल्या गुंतागुंतीचो जाल्लो आसा की गोवा सरकार टायगर कॉरिडॉर हो विषय मांडीत आसा आणि त्या टायगर कॉरिडॉराच्या माध्यमांतल्यान सध्या एकंदर जे कर्नाटकाक एनवायरमेंट क्लिअरन्सीस आणि वायल्ड लायफ क्लिअरन्सीस मेळपाक जाय आसल्यो त्यो तांकां मेळपाक थोडी अडचण निर्माण जाल्लेली आसा. आणि जो मेरेन आमी हो जो विषय आसा त्या विशयाक जर प्राधान्य दिना, टायगर रिझर्व जर गोंयांत जायना जाल्यार निश्चितपणान आमची केस जी आसा ही अत्यंत दुर्बल जातली. गोवा सरकार गेल्या 2 वर्सांत हांगासर वाघ आसा काय ना, त्याचे अस्तित्व आसा काय ना त्या संदर्भात माहिती मिडियाकूय दिवपाक तयार ना. आणि आमच्या सारखे जेन्ना आरटीआयच्या माध्यमांतल्यान ती माहिती मागपाचो यत्न करता जाल्यार तांकांय ते दिवपाचो यत्न करिना. आणि एकंदर ही परिस्थिती जी आसा ही खूप गुंतागुंतीची परिस्थिती जाल्ली आसा. आणि गोवा सरकार जर ह्या गजालीचेर लक्ष व्यवस्थित दिना जाल्यार म्हाका दिसता की आमी ही जी केस जी आसा त्या केस हेच्या पयलीं ती दुर्बल जाल्लेली आसा. आणि एकंदर ह्या सगळ्या गजालीक लागून तितून आणि गोयचे मोठ्या प्रमाणात नुकसान जावंक शकता. People team has also been working, but there is an absence of political will, which is very much because there has been such government, double engine government. There was a Congress government in Goa, Congress government in Karnataka. Thereafter there was the BJP government now in Goa, now Congress government. But there was a same government were there, but there was no political will, and that's why this problem is lingering. And who is cashing on? It's like basically आम्ही जे म्हणतात गिधाडा जी असतात ती गोंयकाचे रक्त मांस खाता
लोकांक हांगसर पडलेलो ना कित्या खातीर दे हॅव नॉट फेल्ट द पीच. आतां स्लोली स्कॅर्सिटी वॉटर सुरवात जालेली आसा. जेन्ना तो पोटाक चिमटो येतलो, जेन्ना तो हंगर येतली, भूक लागतली, तेन्ना तो इश्यू पब्लीक इश्यू जातलो. आनी पब्लीक जेन्ना जशें श्रीलंकेक जाल्लेलें आसा तशें पब्लीक रस्त्यार येवन हे जी लोकशायेची जी देवळां जी आसा न्हू ती देवळां आडवी करतले. हे राजेशाही तरेन जे वागता हे राजकारणी लोक सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचे, नो मिस. whenever they come to power, they are in power, they are one color, they have one vision, one agenda. दोतोरान जे सांगलें पब्लीक एज्युटेशन, म्हादय खातीर म्हाका दिसता मॅक्झिमम एज्युटेशन गोंयांत जाल्लें आसा आनी ती आमी केल्ली आसा. अंडर सेव गोवा, सेव म्हादय फ्रंट लोक रस्त्यार आयिल्ले आसा आनी खूब म्हणजे 2022-23 स्पेशली फूल इयर एज्युटेशन जाल्लें. सुरवातच जाली 16 जानेवारी 2023 साखळेच्यान पिर्डीच्यान, मागीर कंटिन्युअसली एज्युकेशनाक खूब म्हणजे मडगांवां जाली, सगळ्याक जाल्ली आसा एज्युकेशन. सो पब्लीक एज्युकेशनूय कितले पर्यंत सक्सेसफूल जाता ताजेरूय आतां दुबाव आसा. कित्याक अनलेस सो इनफॅक्ट 2 तरेची लढाई चालूच आसा. एक लिगल बॅटल, म्हादय बचाव अभियानाचे मॅडमीन केन्नाच्यान चालू दवरला आनी आमी रस्त्यार देंवन तें आंदोलन फुडें व्हेल्लें आसा. एक्चुअली महेश हृदयनाथ आमी सगळ्यांनी कितलेशेच लोक हातून आंदोलनां आसा आनी सो दोनी सायडींतल्यान गोंयच्या हातूंतल्यान तें रिएक्शन सामकें स्ट्रॉंग गेल्लें आसा. सो आतां परत 2025 परत आतां आंदोलन सुरवात करची पडटली अशें म्हाका दिसता.